It is very important in today's time to make a very categorical statement on the floor of the House pertaining to the pandemic and the COVID situation in the state of Goa. At the first, I would like to, before going forward, is to thank all our frontline workers, our doctors, and all our staff for putting their lives right at risk to serve the people and the masses in the state of Goa. We have an excellent team headed, none other than the Chief Minister, along with the Chief Minister, our Chief Secretary, my Secretary Health, who I always say I'm very proud of the hard work that she's been putting in on a day-to-day basis. And in addition to that, our Dean, Goa Medical College, our Director of Health Services, doctors, all associated with the COVID management in the state of Goa, along with all the teams of all the departments that have taken this so seriously that till today, there's never been a break in the meetings being held by the SEC, right from the time it was formed till date. With the guidance of the Chief Minister and the state government, with all my colleagues, all of us have taken this pandemic very seriously and trying to deal with it at our level. Speaker sir, सांगचे म्हणजे एकूच की विरोधी पक्ष जो असता आणि opposition should always come with constructive suggestions as to how we need to go forward. It is very easy to criticize. It is very easy to say what needs to be done, what has not been done. But pandemic and COVID-19 did not come in a very planned manner. Pandemic took globally it has taken everybody in a different situation by shock, by surprise. Countries like the United States of America also have shown the vulnerability to this type of a pandemic of COVID-19. There also people are trying to put systems and SOPs in place, and I'm proud to say that the SOPs put in the state of Goa by the government of Goa has been in the interest of the public and the people of the state of Goa. You must have recently read that as far as Goa is concerned, the testing rate of people in the state of Goa is one of the highest per million in the country. And I'm proud to say is that we have also evolved as things are moving forward and we are finding the cases also increasing. We must all understand is that when there was a lockdown, the situation was different, and also dealing with a lockdown is not very easy. And in addition, the systems that we got an opportunity during that period to put in place, Goa government has been one of those few governments in the country, along with other states like Kerala, which have been following the best practices in order to control the pandemic and keeping COVID-19 under control. Today, things do happen. We are sorry for the 33 deaths that have taken place. And I would also like to share with you, Speaker Sir, on the floor of the House, it was very necessary that we make a statement and also to assure the members of the House, though the opposition is not present when they should have been present to hear the statement of the government of what is being put in, what is the effort that is being put in. Today, Speaker Sir, the total testing that has been done is close to about 1,21,771 tests that have been conducted. Total positives, that comes to about 8.11%. Total positive cases till now detected in the state of Goa was around 4,686. Totally recovered was around 3,047. So recovery rate has been also pretty high, about 65%, and mortality rate has been about 33 deaths. That's about 0.7%. That is lower than the national average. Speaker sir, आम्ही जे प्रयत्न करता तुमका भी खबर आ की खंय कितें जाल्यार जर कोण पेशंट कोविडाचो पेशंट आमकां जेन्ना गावता खंयच्याय गांवांत तुमकां कळटा की परिस्थिती कितें जाता थंय सगळे अस्वस्थ जाता त्या वाड्यार. आणि सरकारान कितें ठरयलें की आमी सगळ्या रितीन आमी जे खंय लागता जे खंय आमकां लागता त्या तरेन आमी टेस्टिंग फेसिलिटीज वाडोवन वेगळे तरेचे टेस्टिंग जे फेसिलिटीज जे ICMRच्या माध्यमांतल्यान जे गोंय राज्यान आनी देशान जे फॉलो करता ते एक फॉलो करून आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा. आतांच हांवें 33 डेथ्स म्हणटा स्पीकर सर, ते 35 टोटल डेथ्स आयज पर्यंत जाल्ले आसा. केन्ना केन्ना वायट दिसता, केन्ना 14 वर्षाची चली जर एक्सपायर जाता, कितें आसता की सेन्सिटिव्हिटी आनी कोविडाचे बद्दल जेन्ना म्हायती आमी इतले अवेरनस आमी तयार करता आनी लोकांक दिता, त्या तरेचो रिस्पॉन्स बी आमी लोकां कडल्यान अपेक्षीत दवरता. आमी कोविड हॉस्पिटल केलें,
रातोरात कोविड हॉस्पिटल जेन्ना आमकां गरज पडली आमी आमचे कडल्यान जाता तितके मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमी कोविड हॉस्पिटल जाग्यार घालपाचो आमी प्रयत्न केलो. आयज बी जशें आमचें काम चालू आसा आमी जे कितें इम्प्रुवमेंट आमी करूं शकता तेजे इम्प्रुवमेंट करपाक मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आनी पूर्ण आमची टीम चीफ सेक्रेटरी जे हेड करता ते टीमच्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर्स जे आसा प्रत्येक आमचे कलेक्टर दीस रात आमी आमचे पूर्ण टीम म्हणजे सगळे आमचे ऑफिसर्स जे आहा एकदम बरें काम करता आनी हेज्या खातीर हांव मानता की केसीस वाडत चल्ल्या बट लेट मी ऑल्सो मेन्शन टू यू स्पीकर सर दॅट गोवा कॅनॉट बी इन्सुलेटेड बाय वॉट्स हॅपनिंग ऑल ओवर इन द कंट्री अँड ग्लोबली. As far as Goa is concerned, we have reached a situation where we are monitoring it on a time to time. I don't think anybody has taken a break even for a single day. We are constantly taking updates, constantly addressing issues, constantly trying to see that the best teams are put in place at the COVID hospital so that the people and patients are taken care of. Time to time, Speaker Sir, केन्ना आयज हांवें एक ट्वीट घातली की क्लिओफास आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी हाडलो. आतां कोणी तरी थंय ट्वीट म्हणजे विरोधी पक्ष जे असता काय नेगेटिव्ह जे कितें असता हो वेळ नेगेटिव्हिटी खातीर न्हू पॉझिटिव्हली आमकां गोवा राज्य एकमेकाक सहकार्य करून फुडें येवपाची गरज आहा. आमचे पयलीं बी कितेंय सजेशन्स असता आमचे बी आमच्या मिनिस्टर्स आमचे कलीग सजेस्ट करता पूण ते म्हणटा की VIPकूच आमी ट्रिटमेंट त्या तरेचे दिता पूण VIPकूच ट्रिटमेंट दिना जो कोण क्रिटिकल आहा त्या मनशाक त्या तरेचे टेस्ट करून जे प्रोटोकॉल जे आहा ते टेस्ट करून आमी ताका शिफ्ट केल्लो आसा. म्हाका खूब खुशी जाता की प्रत्येक मनीस जो रिकवर जाता त्या मनशाक आमी योग्य तरेचे मॉनिटरिंगची सिस्टम बी जाग्यार घातलेली आसा आनी आयज आमकां जेन्ना आमी ताका तो शिफ्ट करून ताका गोवा मेडिकल कॉलेजान हाडला थंय बी आमचे टीम्स SOPsचे माध्यमांतल्यान ताका ट्रिटमेंट दिवपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. मदीं आवाज जालो स्पीकर सर की आमचे कडेन मेडिसिन्स जे गरज आहा ती मेडिसिन्स आमचे कडेन ना पूण आमी एक म्हयन्या पयलीं आमी रेक्विजिशन घातलेलें आसा नवे नवे तरेचे मेडिसिन्स त्यो वायल्स आमी ऑलरेडी प्रोक्यूर करून हाडल्या. एक वायलच्या माध्यमांतल्यान ते नवीन मेडिसिन जे आयल्या ते आमी पेशंटाक आमी ट्रीट करूं शकता. आयज गोवा राज्य ह्या तरेचे एक राज्य आसा जे खंय आमी सगळे मेडिकेशन्स सगळे प्रोटोकॉल्स एंड सगळे SOP जे ICMR कडल्यान आमकां दिल्ले गेल्या ते फॉलो आमी करता. त्याच बरोबर हावजान स्टेटमेंट करतना आनी एक सांगूंक सोदता की आमचे सेक्रेटरी हेल्थ पासून आमचे डॉक्टर्स आमचे जे टीम लिडर्स जे आसा कोविड हॉस्पिटलान ते none other than they are in touch with none other than Dr. Guleria and the AIMS team to guide us on how the medication is to be used. I Speaker sir हांव दोन्ही भाशा इंग्लीश आनी कोंकणीन कित्याक सांगता कित्याक आमच्या लोकांक बी कळपाक जाय की आमी खंयचेय मेडिसीन हाडले ते पेशंटाचे सिच्युएशन प्रमाणे ते पेशंट एडमिनिस्टर करचे आमकां पडटा. मेडिसीन असले म्हणून आमी मेडिसीन सहजपणे आमी दिवं शकना. आयज आमी जशी चर्चा चल्ले असेंब्लीन नवे CT स्कॅन आनी कितें जे कितें लागता ते कोविड हॉस्पिटल अपग्रेड करपाची गरज आहा. मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करतना आयज बी सकाळी आमची चर्चा जाल्ली आमी कितेंच गोश्ट आमी लोकां कडल्यान पयस दवरूंक ना. जे कितें घडटा जे कितें आहा प्रत्येक तालुक्यात कोविड केअर सेंटराचे घालपाचें बी काम चालू आहा. खंय ना खंय आमकां विरोध जाता पूण जेन्ना जेन्ना आमच्याच मतदारसंघाचे लोक जेन्ना बरे जायन तांकां ते कोविड जाता आमकां त्या तरेची जबाबदारी आसूंक जाय की आमी आमच्या तालुक्यात त्या तरेचे कोविड सेंटर थंय उपलब्ध करून लोकांक दिवपाचो आमी प्रयत्न आमी करूंक जाय म्हणजे तो थंयचे थंय आमी ताका मॉनिटर करूं शकता. स्पीकर सर विरोध जेन्ना आसता विरोध करपाक एकदम सोंपें आसता पूण हांगा जे काम करचें पडटा दीस रात हांव मुख्यमंत्री कडल्यान आमी फोनाचेर आमी चर्चा करता जितके आमी आमचे दोगां मदीं आमी जे कितें चर्चा करून आमी एक कन्क्लुजनचेर येता की बाबा आमकां ह्या तरेचें काम करूंक जाय काय फुडें वचून आयज बाब मोविन गुदिनोन विशय मांडलो की आमकां आनी फेसिलिटीज कोविड हॉस्पिटलान दिवपाची गरज आहा. आमकां बी जाय की एक वेगळे तरेची एजन्सी जे खंय आमी हे सगळे जेवणाची सोय पयर कितें जालें कोविड हॉस्पिटलान ती कॅन्टीन आनी हे सगळे जो स्टाफ आशिल्लो तो पॉझिटिव्ह जालो. हावसकिपिंगाचो पॉझिटिव्ह जायत हा स्टाफ आनी आयज कोणी तरी रुमर घातले की आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान 7 वॉर्डान आयज पेशंट गावल्ले आसा. कितें खरें आनी कितें खोटें होच प्रश्न पडला आनी हे हांव मागता हावजा कडेन आनी आमचे मुख्यमंत्री कडेन आयज हावजान की हे जे लोक जे अफवा उठयतात हेंचेर खंय ना खंय कारवाई करपाची गरज आहा नाल्यार तेच पॅनीक आमी हे आमच्या लोकां मदीं ह्या राज्यान ते डिस्टर्बन्स करपाचो तेंचो प्रयत्न चालू आहा. जे खंय पॅन्डेमीक आहा 144 कलम आयज इन फोर्स आहा तेन्ना आमी ते पाळन करपाची आमी गरज आहा. आमीच जर आयज मंत्री काय आमीच जर आयज पॉलिटिकल पार्टीज म्हणून आमी हे जर उल्लंघन करपाक लागले आयज तुमचे आयज वेला प्रमाण जेन्ना आयले
ते सोशल डिस्टन्सिंगचे आम्ही इतले उलयतात आणि हे सगळे सिनियर लिडर तुमच्याच मुखार येऊन सोशल डिस्टन्सिंगाचे उल्लंघन करता म्हणजे आमकां सांगता की आम्ही गोंय राज्य कशें चलोवपाक जाय आणि आयज मिडियाच्या माध्यमांतल्यान ते थंय सोशल डिस्टन्सिंगाचे नॉब सगळे डिस्टर्बन्स करून वयता म्हणजे तुमीच जर सोशल डिस्टन्सिंग करनासतना तुमीच स्पिकराच्या फुड्यान जेन्ना वयता पयस रावंक शकताले हांगा पर्यंत लायन लावन रावपाचे सगळे तुमकां जर ऑब्जर्वेशन्स तुमकां काडूंक जाय पण सोशल डिस्टन्सिंग जे आहा हे सोशल डिस्टन्सिंगचो नॉर्म जो आहा हे सोशल डिस्टन्सिंग मास्क घालप हे आमचे ओन आमी हे सगळे इम्प्लिमेंट करपाची गरज आहा आयज वेगळे तरेचे एजन्सीज हांवें मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्ली आसा आमचो बी प्रयत्न सरकाराची पोझिशन हांगाच न्हू आयज देशभरान आमी आयज म्हाजे खूब मित्र आहा आमी आरोग्य मंत्री म्हणून केन्ना केन्ना उलयतात आयज देशभरान इट्स नॉट ओनली इन गोवा बट इट्स ग्लोबली their states are finding financial difficulty in dealing with situations. It's not only Goa, it is not only Maharashtra, it is not only Karnataka, but it is all over the globe. The collection of revenue has dropped because there is no economic activity as such that is taking place. As a result of which, COVID is also going to creating a problem. Along with it, job losses and lives of people also are being lost. I must share with you on the floor of the house that I had a friend in Bombay who was a diamond merchant who was staying in a very top locality in Bombay who has 3 S-class Mercedes parked below him. He committed suicide after he jumped from the 21st floor about a week back. And that is what the reason is why, because economic activity has come to a standstill. Many times diamond merchants do future tradings and as a result of which they cannot recover from this and they can foresee what the future looks like. Goa government, and I'm proud to say with the Chief Secretary and our Chief Minister and our Secretaries, all the seniors, our bureaucracy that is sitting here, many times there is the accusation made to the SEC. And I would like to take the permission of the Chief Minister and I would like to defend the bureaucracy and the Chief Secretary, the team headed by him, that they have been... I extend the house, sitting of the House for 15 minutes. I would like to say that they have been doing an excellent job. We all work together as a team and we always, when we tweet also, we say this team Goa that is at work. It is not one single minister or just the chief minister or the officers. It is all of us and our doctors and everyone comes together to help each other to see that we evolve and take up issues on a time-to-time basis and resolve this. COVID is not going to go so fast. COVID is here for some time. There is no expert that can say that this is the situation or this month there's going to be some solution for COVID. All our colleagues have been cooperating and helping each other. As far as we are concerned, Speaker Sir, testing facility in Goa at the moment only with the TrueNet machine is around 2,300, but another 450 tests in Goa Medical College, which we can do with the new machine that has been installed there. So about 3,000 tests per day is our capacity, which I think is enough. If required, we'll add additional TrueNet machines. We don't require much more machines because the TrueNet machines have been performing extremely well. And in order to enhance further, a couple of days back also, in clusters and in containment zones, we are also trying to we have already received 1,000 antigen kits, placed an order for another 20,000 and received another 5,000 antibody kits for IgG and IgM tests. These are specifically used in areas where there is containment zone. And तुमकां Speaker Sir, the dista की गोंय राज्याचे सरकार आणि आमचे जे मुख्यमंत्री आहात त्यांच्या माध्यमांतल्यान आम्ही हे पहिली पाऊल कित्याक घेवंक ना म्हणून प्रश्न येता पण तेन्ना ICMRचे आमकां परमिशन जाय प्रत्येक गोष्ट ह्या देशान काय ह्या राज्यान आमकां यूज करपाक जाय जाल्यार आमकां ते करचें पडटा म्हाका कळटा म्हाज्या मतदारसंघान बी खुबश्यो केसीस जाल्यो लोक अस्वस्थ जाता की बाबा आमकां डेली वेजीस आहा आमकां कंटेनमेंट झोनान घालूं नका केन्ना केन्ना एक विचार असो येता की आमकां कंटेनमेंट झोन करा केन्ना केन्ना येता की टेस्टिंग काडा अशी परिस्थिती आयली स्पीकर सर की जेन्ना ते टेस्ट प्रोटोकॉल प्रमाणे करपाक गेले आमचे डॉक्टराक मारपाक बी म्हाज्या मतदारसंघान लोक आयले कारण तांकां जाय आशिल्लें की प्रत्येक मनीस त्या वॉर्डान आहा तो चॅक केल्लो जाय आनी ते चॅकींग ह्या तरेचें चॅकींग ते तुमकां खरें दिसचें ना की आमी जे गरज आहा त्या तरेची टेस्टिंग आमी करपाचें आमचें काम चालू आसा हे संख्या जे वाडत चल्ल्या हे फक्त गोवा राज्यान वाडत ना स्पीकर सर हे संख्या जे वाडत चल्ल्या जे कोविडाच्यो आमी लक्ष घालूं ना गरज पडल्यार दुसरे कोविड हॉस्पिटल घालपाचे आमी फाटीं केन्ना सरचे ना पूण आयज वेगळे वेगळे तरेन आमकां कोविड सिच्युएशन मॅनेज करपाक जाय जाल्यार कोविड केअर सेंटर्स हांव मुद्दम वचून पळयलो आयला
की साफ सुथरे तशें आसता कांय गोष्टी जे इम्प्रूव्ह करूंक जाय ते हांवें सेक्रेटरीक सांगला ते आमी ते प्रयत्न आमचो आहा ते सगळे गोष्टी जेवण बी हे सगळे गोष्टी टायमार आनी सगळे गोष्टी हायजिनाचे तरेतरेचे एजन्सीज आमी कलेक्टरच्या माध्यमांतल्यान थंय इम्प्लिमेंट करून फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. जेन्ना स्पीकर सर राजकारण जेन्ना येता म्हाका दिसता की राजकारण तुमी निश्चित करचें पूण कोविड जावन करपाक काय हरकत ना. आनी राजकारण ह्या तरेचें आसूं नये की जे खंय सरकार कितेंय करता आनी एक पळयलां स्पीकर सर हांवें की हे जे कोण विरोध करता हे जे कोण आमकां सांगता सूचना आनी सजेशन लेखी कोणूच दिवपाक तयार ना. आयज पर्यंत सरकार कडेन काय मुख्यमंत्री काय म्हाजे कडेन काय चीफ सेक्रेटरी कडेन लेखी कितें करचें आनी तुमच्या मनान कितें आहा आनी तुमचो प्रोटोकॉल कसो आसचो लेखी कोण दिवंक तयार ना. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता की आमी आयज वेगवेगळे कोविड केअर सेंटर्स वेगवेगळे आमी असिम्टोमॅटीक केसीस आमी बायफर्केट करून कोविड हॉस्पिटल आमी आनी अपग्रेड करतले. कोविड हॉस्पिटल जे फक्त सिम्टोमॅटीक पेशंट्स आनी पूर्णपणे टीम थंय डेडिकेटेड आमी गोवा मेडिकल कॉलेजचे घातलेले आसा अलॉंग वीथ DHS आनी मॅडमाचे ESI हॉस्पिटलाचे डॉक्टर हे तिनी मेळून एकदम बरें काम करता. हांव मानता रातोरात आमकां जेन्ना निर्णय घेवचे पडटा दॅट वॉज नॉट डेजिग्नेटेड एज अ कोविड हॉस्पिटल दॅट वॉज अ ESI हॉस्पिटल आनी म्हणून आमी तेन्ना ठरयलें की त्या हॉस्पिटलांत आनी त्या हॉस्पिटलांत जे कितें गरज पडटा आनी अपग्रेड करपाक ते मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान मॅडमच्या सहकार्यान चीफ सेक्रेटरी सेक्रेटरी हेल्थ तांकां सगळ्यांक आमी एक टीम करून आमी ते आनी हे सगळें करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. बाब मोविनान सकाळी विशय काडलेलो आनी जे हावसकिपींग आनी जे जेवणाची जी विशय आहा मुख्यमंत्रीन सांगलेले आसा की तेजेर ESI हॉस्पिटल आनी कोविड हॉस्पिटलान हांव तुमकां एक शब्द दिता आमी बसून जे कितें करूंक जाय ते कोविड हॉस्पिटलान जे कितें हावसकिपींग आसूं आनी कितें आसूं जे खंय कोण पेपराच्या माध्यमांतल्यान काय सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जे कोण हे फोटोग्राफ्स हे व्हायरल करता हांव तुमकां आश्वासन एक दिता की आमी टिप टॉप गरज पडल्यार वेगळी एजन्सी वेगळी हावसकिपींगची एजन्सी वेगळ्या जेवणाची एजन्सी मुख्यमंत्रीक परमिशन घेवन योग्य ते निर्णय आमच्या ऑफिसरांच्या माध्यमांतल्यान घेवपाचो आमी प्रयत्न करतले. त्याच बरोबर स्पीकर सर कोविड सेंटराचे उलयल्ले आसा टेस्टिंग फेसिलिटीचे उलयल्ले आसा आनी उल्लेख करतना स्पीकर सर गोंय राज्यान आयजच्या दिसा हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा की कितले लोक पॉझिटिव्ह आसा कितले टेस्टिंग आनी आयज प्रत्येक देशात आमी आयज इकॉनॉमीक टायम्स आसूं बिझनेस स्टँडर्ड आसूं की म्हणटा की गोवा इज वन ऑफ द स्टेट्स दॅट्स डुईंग द हायस्ट टेस्टिंग एंड टेस्टिंग केल्या शिवाय वी विल नॉट बी एबल टू नो विच डिरेक्शन टू टेक. वी आर ट्रायंग टू यूज एवरीथिंग नेझल स्वॉब्स पासून वेगळे एंटीजन टेस्ट पासून बट स्पीकर सर वी आर बाउंड बाय ICMR rules and guidelines. Even if we want to do something, we need permission from ICMR to have to follow these particular rules and regulations which we are strictly following. I am also proud of the doctors and the teams who are working day and night to serve the people and the COVID patients who are mostly Goan people of Goan origin. आमची एक जबाबदारी आसा लेजिस्लेटर असताना आनी ह्या राज्याचो आरोग्य मंत्री असताना ह्या सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान आमी आयज काम करता ते एक जबाबदारी आमचेर आहा की आमी हे सगळे गोष्टी मन लावन काम करपाची गरज आहा. आमी केन्ना बंधन कोणाचेर घालूंक ना की आमकां रिप्रेझेंटेशन दिवपाक. हांगा कोण पुलीस आसूं कोण असेंब्लीचो स्टाफ आसूं प्रत्येकाक भंय दिसता. आयज भंय जो आहा तो भंय आसूंक जाय आसाच पूण त्याच बरोबर आमी केन्ना फाटीं सरूंक ना. आमचे एक पॉलिटिकल लिडरशिपान केन्ना पावल फाटीं घेवंक ना की कोविड आहा म्हणून आमी भितरल्यान आमी काम करपाचें पूण आमी फिल्डार वचून काम करपाचो. प्रत्येक मिनिस्टर प्रत्येक MLA आयज मायकल आसूं मोविन आसूं कोण मिलिन आसूं सगळे लोक कार्लोस आसूं थंय उबे रावन ते आमी आमचें काम करता. बाकी सगळे आमचे सिनियर लिडर्स आहा आमदार आहा कोण फाटीं रावंक ना. पूण हांवें एक पळयलां की हे जे कोण टिका करता हे जे कोण मुख्यमंत्री जावन गेले हे टिका कित्याक करता पूण हे टिका करून घरांतल्यान व्हिडिओ कॉन्फरन्सींतल्यान हे टिका करता. हांवें तांकां विनंती केली म्हाज्या वांगडा या कोविड हॉस्पिटलान हांव भोंवता कोविड हॉस्पिटलान. हांवें केन्ना कोविड हॉस्पिटलाचो भंय निर्माण करून घेवन रावना घरा कडेन आनी ज्या दिसा कोविड हॉस्पिटलान गेल्या थंय म्हणटा की हांव सरकार उडोवपाक भोंवता म्हणून आनी WhatsApp सगळे कडेन व्हायरल करून न्यूज सोडून दिता. म्हणजे लोकांचे अटेन्शन कशें डायवर्ट करपाचें हे तेंचे कडल्यान शिकपाची गरज आहा. हांव गेला आनी थंय बसला कोविड हॉस्पिटलान पळोवपाक बी हे जे कितें उलयतात एक लक्षान विरोधी पक्षान घेवंक जाय की तुमचे कडेन मुद्दे ना जाल्यार मुद्दे सोदात. आमी जे कितें काम करूंक जाय म्हाका एक जबाबदारी मुख्यमंत्रीन दिल्ली आसा आरोग्य मंत्री म्हणून म्हाका केन्ना बंधन घालूंक ना की खंयच्या कोविड हॉस्पिटल काय खंयच्या कोविड केअर सेंटरान वचूं नाका म्हणून. जे कितें आरोग्य मंत्री म्हणून करूंक जाय ते करपाची धाडस आसा
एंड हांवें काय केन्ना कोणची आमदाराक मेळोना चर्चिल कंप्लेन करतो चर्चिलाक विचारा चर्चिल रुलींग पार्टीचो एमएलए पण हातीन गावता काय पयलीं विचारा हातीन रुलींग पार्टी एमएलए गावना जाल्यार विरोधी पक्ष केन्ना गावतलो आयज चर्चिल मुद्दाम ना ESI हॉस्पिटलाचे ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आसा की जे कितें कमी आहा ते आमी मार्गार घालतले मुख्यमंत्रीचे गायडन्स घेवन आमी जे कितें एजन्सी हावसकिपिंगाचे आहा ते एजन्सी आमी इम्प्लिमेंट करतले जे जेवणाची सोय आहा हे जेवणाची सोय आउटसोर्स करपाची गरज आहा हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ह्यो गोष्टी कितें आहा एकटो मंत्री म्हणून हांव करूं शकना हांवें चीफ मिनिस्टर कडेन डिस्कस करूंक जाय आमचे सेक्रेटरी कडेन डिस्कस करूंक जाय चीफ सेक्रेटरी कडेन डिस्कस करूंक जाय कलेक्टर्स कडेन डिस्कस करूंक जाय रेव्हेन्यू सेक्रेटरी कडेन डिस्कस मॅडम हांगा बसल्या तेंचे कडेन सगळ्यांनी युनॅनिमस कितें बरें आहा लोकां खातीर करपाचें म्हाका कळटा की कांय गोष्टीक प्रॉब्लेम जाता ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक म्हणून आमी आयज हांगा लेजिस्लेचरान बसल्या आमी काय असेंब्ली घेवं नाका एक दीस पूण असेंब्लीन आयले न्ही आमी असेंब्ली सोडून भायर सरूंक ना आमी असेंब्लीन रावले आमी मास्क बी घालून येता हातान ग्लोव्स घालता काडटा घाता कोविड जाले कित्याक मध्य प्रदेशचे मुख्यमंत्रीक बी आयज काम करता करता आयज कोविड जाल्ले आसा तो हॉस्पिटलान बसून आपलें काम करता आनी म्हणूनच आमकां सगळ्यांक विचार करचो पडटलो की आमकां कसलें राजकारण गोंयांत करूंक जाय गोंयचे जनतेचे हितान आमी काम करता हांवें तुमकां स्टॅटिस्टिक्स जे म्हाका दिल्ले गेले ते सगळे स्टॅटिस्टिक्स बद्दल हांवें सांगलेले आसा आमच्या मिडियाचे भाव बी आहात तांकां बी हांव विनंती करता की तुमी पळयात खंय कडेन चुका जावं शकता ते आमचे नजरेक हाडात आमी ते सारखे करपाक आनी सजेशन्स घेवन आमी इम्प्लिमेंट करपाक आमची तयारी आसा मनस्थिती त्या तरेची आसा पूण कंटिन्युअसली जर रोड सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान फक्त पॉलिटिकल हो वेळ पॉलिटिक्सा खातीर न्हू हो वेळ आनी एक सांगूंक सोदता हांव विरोधी पक्षाक की आनी एक 19 म्हयने फुडले इलेक्शनाक आहा म्हणजे मातशे पासेस काडा टायमार इलेक्शन येता तेन्ना पळया कितें जाता तें पूण त्याच बरोबर तो पर्यंत आमी कोविडाचे आमी ताका टक्कर दिवपाक कोविड-19 टक्कर कशें दिवप हेजेर आमचें काम जावंक जाय म्हाका खात्री आहा की मुख्यमंत्रीचे प्रत्येक पावलार आमकां सहकार्य आयज पर्यंत गावल्लें आसा आमचे मदीं खंयचेच डिसिजन आमी एकमेका कडेन डिसिजन डिस्कस करून आमी घेता आनी म्हाका एक अभिमान आहा की म्हाका एक बरें एक टीम अशें गावला की आमचे चीफ सेक्रेटरी आमची सेक्रेटरी नीला मोहनन ते कंटिन्युअस रातभर केन्ना केन्ना 11:30 आमची चर्चा जाता केन्ना केन्ना 12 आमची चर्चा जाता की आमकां ह्यो काम करूंक जाय त्याच बरोबर बाकीचे सगळे सिनियर सेक्रेटरीज बसल्या कोणाकूच कोविड-19 ऑन अ बॅकफूट आमी खेळोन आमी फ्रंट फुटार वचून आमी कोविड-19 टक्कर दिवपाचें आमी काम केल्लें आसा केन्ना केन्ना स्पिकर सर कोविडा बरोबर म्हाका 7 मिनटां दिल्ली पूण हांव एकूच तुमकां सांगता की मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी सहकार्य आमकां केल्लें आसा कोविडाचे हे वॉर अगेन्स्ट कोविड आमी एक टीम म्हणून केल्लें आसा फाल्यां काही गोष्टी आनी वेगवेगळे अफवा सोशल मिडियाचेर येता मुख्यमंत्री उलयलो काय उलयलो की आमची सेक्रेटरी उलयली सेक्रेटरी बऱ्यापैकी उलयतात आनी बऱ्यापैकी ती इंटरप्रिटेशन करता काय हरकत ना आमचे मदीं कसलोच इगो ना आमी एकमेकाक सहकार्य करता आनी हे सरकार लोकां खातीर आनी गरीब लोकां खातीर जेंचे नोकऱ्यो वचूंक लागल्या कोविड एक उरले एक सायडीक स्पिकर सर फुडले 6 म्हयने वर्सभरान लोकांची नोकऱ्यो जे वयतात ते नोकऱ्यो कशे वाचोवपाचे तेजेर बी सरकार मुख्यमंत्रीचे मार्गदर्शन सकयल काम करता लोकांक जगपाक जाय लोकांचे अन्नाचो प्रश्न आसा लोकांचो पोटाचो प्रश्न आसा लोक आयज म्हणटा कंटेनमेंट झोन नाकाच आमकां काम करपाक वचपाक दिया कारण आमचे प्रश्न डेली वेजीसचेर आसा आनी म्हणूनच आयज ह्या हावसान जेन्ना हांव एक फर्म स्टेटमेंट करूंक सोदता की मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या सहकार्यान हे आरोग्य खातें आनी पूर्णपणे आमी सगळे मशिनरी चलता आमी केन्ना बॅक फुटार चलोवंक ना आनी ह्याच तरेन आमी कोविड जो पर्यंत आमकां सोल्युशन कोविडाक गावना ह्या कोविडाक टक्कर दिवपाक हे सरकार कटिबद्ध आहा आनी आमी ऑपोजिशनान कितली टिका केली गोंयचे जनतेक आमचे मिडियाचे भाव हांगा तेंच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की कोविड जो पर्यंत आमी कोविड वॉर जिखना त्रास आसाच केसीस वाडटा वी आर नॉट इन्सुलेटेड फ्रॉम द रेस्ट ऑफ इंडिया लोक येतलो गोंयान आमचे वी आर डिपेंडंट ऑन अदर स्टेट्स फॉर ग्रोसरीज एंड इसेन्शियल्स तेंचे बी टेस्टिंगाची सोय आमी चालू केले आमी हे जे फास्ट ट्रॅक टेस्टिंग आहा ते बी आमी किट्स ऑर्डर केल्ले आसा हे सगळे गोष्टीचेर काम चालू आसा खंय तरी जर कितें वयर सकयल जर चुकला हांव गोंयचे जनतेक एकूच सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्या असेंब्लीच्या फ्लोच्या माध्यमांतल्यान की आमकां जर तुमकां दिसता की आमचें कितें चुकलां आमकां माफ करचें पूण आमी एकूच सांगून आश्वासन दिवंक सोदता की हे सरकार सेन्सिटीव सरकार आहा आनी हे सरकार जे कितें खंय वयर सकयल जाता तेजेर एक सोल्युशन काडून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो इतलेंच आनी हांव आयज ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतचे आभार व्यक्त करता की म्हाका तेंचे अंडर हेल्थ मिनिस्टर म्हणून काम करपाक त्यांनी भरपूर फ्रिडम दिल्लो आसा
आणि त्याच बरोबर हांव आभार व्यक्त करता आमच्या चीफ सेक्रेटरीचो आनी सेक्रेटरी नीला मोहनाचो जे दीस रात काम करता, आमचो डीन आहा, डायरेक्टर आहा, बाकी सगळे डॉक्टर आहा, हेंकां आमी जर एनकरेज करूंक ना काम करपाक ते कित्याक म्हणून काम करूंक जाय? प्रत्येक फावट आमी पळयता की एसीसीचेर टिका केले वयता, एसीसीचेर कित्याक टिका करूंक जाय? जर कोण विरोधी पक्षाक दिसता की ते करूंक जाय, आतांच कोणी उल्लेख केलो लोक आयुक्तान वयता म्हणून, वचून लोक आयुक्ताक काय फरक पडना? कोर्टान वयता, कोर्टान वचून दी, काय फरक पडना? आमचें काम सिन्सियरली चल्लां डॉक्टर प्रमोद सावंतचे लिडरशीप सकयल, आनी ह्याच तरेन आमकां काम करूंक जाय आनी ह्याच तरेन आमी काम करतले. हेच म्हाजो स्टेटमेंट ऑन फ्लोर ऑफ द हावस. हांवें सगळे पॉयंट्स कवर केल्ले आसा. बाब मोवेन गुदिनोन बी आयज सकाळी जे चर्चा केल्या तेजेर बी आमी बेगिना बेगीन जाग्यार घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी बाकी सगळे गोष्टी हो जो डॉक्युमेंट आहा स्पीकर सर, हांव हे सगळे स्टॅटिस्टिक्स आहा, आयजचे दिसाचे स्टॅटिस्टिक्स हे हांव फ्लोर ऑफ द हावसार दवरता. म्हणजे तूं विरोधी पक्षाक जर वाचूंक जाय हे तुमी केन्नाय सर्क्युलेट करूं शकता तांकां. आमकां कितेंच लिपोवपाची गरज ना, आमी केन्नाच कितें लिपोवपाचो प्रयत्न करूंक ना, पूण आमी गोंयचे जनतेचे हित राखपाक म्हणून हांगा सरकार चलयता डॉक्टर प्रमोद सावंतचे नेतृत्व सकयल. आनी म्हाका अभिमान आहा ह्या सरकारान मंत्री रावन. हांव इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द हेजेर कोविडाचो स्टेटमेंट हांव पूर्ण करता. थँक्यू स्पीकर सर.